फ्लाइंग स्क्वाड उठा रे जेवणा गेली जेवणा उठो बच चल फोन मार ओदो तो वाइट कोड त्यांचं जेवणावर कामचं जेवणावर आता डायरेक्ट कोण घेतलं मध्ये त्या बरोबर जेवणावर ते आम हो काय नाव पहिलं नाव डेंजर टॉनी त्याने घेतलं तर पाटा सगळे HP आणि तू अजून पाव रे पोरच नाव रे विश्वेश फोन हुआ ना 100 थोडे सकून पेट्रोल पंप आधी सोडणार पेट्रोल पंप आपण न्यू 125 प्रज्योत गावकर रेव्होल्युशनरी गव्हर्नमेंट आरी दोन्ही जॉईंट रेव्होल्युशनरी गव्हर्नमेंट बोरियेच्यान बायपास वयता न्ही थोड्या ते बायपास अरे रुको लायसन्स घ्या गेले बाई लायसन्स घेतली जाला धांवत कित्या गो पॉइंट कित्या गो वयत कित्या गो जाल्यार चालो कित्या मारली कित म्हणू ना सकल कित्याक गो रा न्ही सगळं खबर आहा सगळें सगळें खबर आहा बेतोडा मरे बेतोडे घालू असं इल्लें जाय उदक जाय न्ही तकले घालपाक बाबीच्या कोणे आपयलो तेका आपयलो कोणे तुका कॉन्ट्रॅक्ट कोण दिलो हा पेट्रोल पंप नाव कितें आता तू सांगता मरे JCB कोणाची ते खबर ना म्हणून JCB वालो कोण आता नाव कितें सगळे जवान ते चल्ला बाय काबार करा ओ इन्फॉर्मेशन काढ कोणाला पेट्रोल पंप कोणाला ते खबर तेणी आपयलो मला आता
इथून पट्टा बेतोड्यान पट्टो हे बेतोड्यान पेट्रोल बेतोड्यान एक काम करू शकता एक फोन लायता सरपंच हो ते फोन पेट्रोल पंप काढा गाडी वयताय आता वचू सरपंचांचा दुसरा नेक्टा असतो पळय तो मी सरपंच पळय तुम्ही सा पळय पयल्यान किती देवता तेवढे पळया आंगरावा थोडे चले आंगराव माझं हे 13 मिनिटांचा मस्त बंद पडला तो सरपंचा फोन मारा मला सरपंचा नंबर आलो फोन मारला ट्रक गेला होय गेला बरं इधर गयो अरे ओय स्क्रॅप असं वर स्क्रॅप गेलो तो होय स्क्रॅप तो इशमाई घेऊया असं तू सध्या का सध्या काय निवाळ करूया किती आहे पोबा सारखे भरपूर रे भरपूर आहे ना सगळी स्टॉप मारपाचे आमचं टीसीपीन मार पेमेंटाचेर दवरून जाता इतलें कितें करी सारकें एक झाडां मेळ्ळी मातशी तेका वाचूंच काय हांवें म्हणलें ते टोपीवाल्या वळखता तिका म्हणटा तो व्हायट शर्ट तेका वळखना म्हणल्यार तो कोण न्हू सारकें मरे होय शिरोडे तुका आपूण खंयचो शिरोडा म्हणल्यार मागीर मावडे शिरोडे बिस्ते खंय सावडे मावडे म्हणटा तशें जालें कोण आसा ओनर आसा हितून लायवा येस पळोवंक सोदता पळय उडी मारी तो मरत बी थंय स्टोरीचे व्हॉट्सअपाचे केले आता हे सगळं तो किती करता वय तो कटिंग झाला तो येतलो म्हाका शेअर कर न्ही जीपी न्यूज हो तर फेसबुकाचेर हो तो पात्रांव आपय तेका हो ही ती मोडसोडी पळय दीस ओय ओय पात्रांवाली ऑडी तो हें दिसता रे बेश्टो ऑडी तो स्लिपिंग पार्टनर स्लिपिंग पार्टनर तू रेखा पार कर म्हणून सांगता मरे तिरुवनंतपुरम हय पेट्रोल पंप जावं रे तू ना न्ही रे जायचं फ्लाइंग स्क्वॉडार रावताय न्ही ओके आयज आमी आसात बेतोडा ओके हो पेट्रोल पंप तुमकां दिसती पडटा आनी इलिगल हिल कटींग ओके इतलो व्हडले मॅसीव हिल कटिंगा परमिशन केश कोन मेळटाय हे गव्हर्मेंट केश कोन सपोर्ट करता आनी जो हांगाचो आमदार स्थानीक आमदार BJPचोच आमदार जो आहा शिरोडेचो हो हेजेर दुर्लक्ष करता हेजेर नदर कांय ना ऑलरेडी चोवपाक शकता कित्याक मॅसीव हिल कटींग चालू आहाय कितली इलिगल एक्टिविटीज आयज शिरोडा मतदारसंघात चालू आहाय किलोमीटर असतं ते 10 मीटर वयर असतं ते सारखे तेच्या लो लेवलाच्या ओरांची दिसता ते म्हाका सेम फाटल्यान घरा बी ना मरे ओ हे स्क्रॅप यार्ड आहा फाटल्यान स्क्रॅप यार्ड आहा ते पयलीं स्क्रॅप यार्ड आहा आसता येता खंय ते फ्लायंग स्पॉट हय येता टेप घेवन येता मागीर टेप तेंगे तें वालो तेंकां किंमती ओके काय पावपा ना हो गेल तो करता हय काय बाकी घरी गाडीगे चलयल्या माझी कोणची
बंद कर